माझें नाव महानंद कुंडयकर, कोळका बांबोलीम पंच मेंबर। आज आमची फोर्टनाइट मीटिंग आसली। तितून अजेंडान गोवन रियल इस्टेटाचे रिन्यूअल लायसन असले। तो सर्वे नंबर आसा 14/1, 14/2, 15/1, 16/1, 17/1, 17/2, 17/3, 18/1, 19/1, 19/2 and 19/3, 20/1, 20/2, 20/3, 21/1 and 31/1 आणि 35/1 तितून आम्ही फोर्टनाइट मिटिंगेक आमी दोगांनी ऑब्जेक्शन घातलेले आसा, रेज केल्ले आनी रिटर्नूय आमी ऑब्जेक्शन दिल्ले आसा तितून। आनी फुडले पंचायतीन तेजेर इन्स्पेक्शनूय दवरलेलें आसा। तर फुडले मिटिंगेक आमकां कळटलें की पंचायतीन डिसिजन कितें इन्स्पेक्शन करून डिसिजन कितें घेता तें कळटलें। आनी जर हे मिटिंगेक जर तेंच्यांनी रिन्यू केलें लायसन आनी जर काम हे जालें तर लोकांक हितून खूब प्रॉब्लम जातले। मेन म्हळ्यार उदकाचो ती उदीक आमकां सद्या तरी आमकां कांयच मेळना हिंगा। सो ते आनी येत जाल्यार आनी व्हडलो इशू जातलो उदकाचो। तर लायट सद्या तरी लायट वसत आसा आमची, लायट फ्लक्च्युएट जायत रावतली। सगळ्यांक येवकार, म्हजें नांव दिपाली काणकोणकर, पंच मेंबर कोळका बांबोलीम। आयज आमची मिटिंग आसली आनी ती मिटिंगेक तुमी आतां पळयलां आसतलें कितलेशे सर्वे नंबर आमच्या पंच मेंबरान रीड आउट केले तुमकां। 14/1 असे खूबशे आसा जे सर्वे नंबर तेंच्यांनी जसो मेन्शन केला आनी कन्स्ट्रक्शन रिन्युअलाक घातला। आतां आमी इतले आमच्या आमदारान इतलो प्रोटेस्ट केलो, 4 दीस तो फुटपाथाचेर न्हिदलो थंयसर, इतले करून ह्या प्रोजेक्टाक स्टॉप ऑर्डर हाडला आमी आनी स्टॉप ऑर्डर हाडून तेंच्यांनी परत रिन्युअलाक घातला। लोकांक खबर आसा हो प्रोजेक्ट आयलो जाल्यार कितले डिस्ट्रक्शन जातले आनी हो व्हडलो एक डिस्ट्रक्टीव प्रोजेक्ट आसा। तेका लागून आमकां लोकांक खूब प्रॉब्लम्स जातले, फेस करचे पडटले, म्हणून आमी ह्या प्रोजेक्टाक अपोज केला। आमी आमचे रिटर्नूय कंप्लेन दिल्ले आसा, ओरली कंप्लेन घातलेले आसा आनी पंचायत बॉडीन इन्स्पेक्शन काडलाय प्रोजेक्टाचेर। सो आतां आमी फुडें पळोवपाचें पंचायत बॉडी कितें करता ती। आमी ऑब्जेक्शन घालून सुद्दां हो प्रोजेक्ट बंद उडयता। आमकां जाय हो प्रोजेक्ट रिवोक जातलो जाल्यारूच आमचे गांव वाचतले। म्हणून हांव मागता सगळ्यां कडेन तुमी आतां नेक्स्ट टायम आमच्या आमदाराक सपोर्ट करूंक जाय। जेन्ना आमचो आमदार प्रोटेस्टाक बसलो लोकांनी ताका सपोर्ट दिवंक जाय आसलो, सगळ्या लोकांनी येवपाक जाय आसलें। तो आमच्या खातीर करता म्हणून आमी सपोर्ट करपाक जाय ताका। आनी हांव एक दुसरें म्हटल्यार आमच्या आमदाराक हांव थँक्यू म्हणटा की तेणी आमच्या खातीर इतलो व्हडलो प्रोटेस्ट करून ह्या प्रोजेक्ट स्टॉप ऑर्डर हाडली। म्हणून हांव आमदाराक आमचें देव बरें करूं म्हणटा आनी इतल्यानूच हांव आमचें सोंपयता। आमचे जे कंप्लेन गेला ते आमचे रिटर्न ऑलरेडी आमी सबमीट केल्ले आसा, म्हणून इतलें म्हणून हांव आमचें देव बरें करूं।